Thank you. त्याच्याबद्दल ते सांगू शकता आमी कितें आसा आतां चवथीचे निमतेन तयारी करताली चवथीक आनी हे सगळे खूब केसीस अशे आयला की आमकां सायबरचेर केसी चड येता पुलीस स्टेशनार आनी लोकांक अवेरनेस कांय ना हे हितून आमी सगळ्यांक चवथीच्या निमतान एक 1930 म्हणून नॅशनल क्रायम पोर्टलाचो एक नंबर आसा. सो हितून कोणेय कंप्लेंट दिवं येता आनी ती डायरेक्ट रेजिस्टर जाता आमचे नॅशनल क्रायम पोर्टलाचेर आनी हो नंबर आसा 1930 फ्री नंबर हो कोणेय केन्नाय करूं येता आनी हो 24 आवर्स चालू आसता नंबर. आतां खंय समज तुमकां कोणें इलेक्ट्रिसिटी बील आपलो पे करूं ना तुमकां फोन येता मागीर आपलो भुरग्याक किडनॅप केलो अशे कंप्लेनी फोन बी येता कोणाक पेरंट्स पॅनीक जाता आनी पॅनीक जावन ते मागीर ताका ते पयशे ऑनलायन ट्रान्जॅक्शन करता. एकदां ट्रान्जॅक्शन केलो की पयशे गेले हातीच्या भायर ते परत मेळना आनी अशें करून ते खूब फ्रॉडस्टर स्कॅमस्टर अशे आसा जाला तयार की ते आतां टार्गेट करता. तसोच मागीर कोण एक पेन्शनर बाबडो आपलो ताका पेन्शन एकावंटर आसा ताका म्हणटा ना तुजे पयशे आमी डबल करता ट्रिबल करता अशें करून ताका झांसा दिता. मागीर ताका डिजिटल किडनॅपींग म्हणटा तो एक खूब जाला. अशे केसी वास्कोन बी आमकां रिपोर्ट जाल्ले आसा अशें आमी आयकलां आनी अदर पार्ट्स ऑफ गोंयानूय येयला. सो हितून लोकांक पॅनीक जावप ना. पुलिसाचो हेल्प घेया इवन आमी पुलिसांक अशेंय ट्रेन केलां प्रत्येक पुलीस स्टेशनार की तेंच्यांनी येवन पुलीस स्टेशनार समज कंप्लेंट दिली जाल्यार आमी ते सायबर पोर्टलाचेर आमी ताका 1930चेर आमी ती कंप्लेंट काडून ताका फॉरवर्ड करता आनी ते रेजिस्टर करतले. जशें रेजिस्टर केले इमिजिएटली समज पयशे समज कोणाचे गेला तेच दीस आनी तेन्नाच आमकां कंप्लेंट येता तर तो पयशे होल्ड करूंक मेळटा आमकां स्टॉप करूंक मेळटा आनी हो पावर्स सायबर क्रायम पोर्टलाक तांच्यानी दिल्ले आसा आनी हो रावंड द क्लॉक चलता आनी एक्सपर्ट बसले भितर. तितून गेले समज इमिजिएटली कंप्लेंट आमकां दिली समज कोणाचे समज जाले फ्रॉड ऑनलायन फ्रॉड जालो जाल्यार तो कंप्लेंट दिताच ताचो पयशे आमी आसा न्ही जे एकावंटाचेर ट्रान्सफर जाला ते फ्रीज करता तो समज ते एका एकावंटाचेर समज ताणें समज एक बँकेच्यान ताणें दुसरे बँकेन ट्रान्सफर केले फ्रॉडस्टरान तोय होल्ड करता आनी तो फ्रीज करतकूच एकावंटाचेर ते पयशे परत ते डिफॉल्टर कोणाक ते आमचो तो विक्टीम आसा ताका मेळपाक चान्सीस इज व्हेरी ब्रायट आनी अशें खूब तेंच्यांनी कामी केलां आमचे नॅशनल क्रायम पोर्टल. सो सगळ्यांक नंबर याद दवरपाचो 1930 1930 आनी हो मॅक्झिमम यूज करपाचो. कोणेय एनी पब्लीक कॅन यूज ताका पुलीस स्टेशन येवपाक जाय म्हण अशी गरज ना. समज ताका कोणाक कळना जाल्यार म्हायती जाल्यार आमी पुलीस स्टेशनार ताका आमी हेल्प करता आनी ना जाल्यार तेणें आपल्या मोबायलाचेर बसून सिस्टमाचेर बसून कोण मातसो टॅक्स हावी आसा तेणें काडून ती कंप्लेंट हे करपाचें आनी ती इमिजिएटली रेजिस्टर जाता तुमकां नंबर कंप्लेंट नंबर बी जनरेट जातलो. सो हितून FIR बी करपाक तुमकां नॉट मॅन्डेटरी. सो हितून मॅन्डेटरी कांय गरज ना आनी तुमी ते रेजिस्टर करतले आनी लोकांचे अवेरनेस जातले. आमी हे चवथीच्या टायमार प्रत्येक जे आमचे सार्वजनीक गणपती मंडळ आसा तितून आमी एक पोस्टर दोन पोस्टर अशे प्रत्येक हितून लावपाचे आमचे सद्या एक्टिविटी चालू आसा आनी ते पोस्टर सद्या तयार करता आमी आनी जशे आमकां जातले आनी पब्लीक प्लेसीस रेल्वे स्टेशन बस स्टँड थंय आमी लायतले आनी मॅक्झिमम अवेरनेस करपाचे आमचे गोवा पुलिसाचो हो आमचो एक इनिशिएटीव स्टार्ट केला. सर मोर द डिले मोर इज द प्रॉब्लेम म्हणजे लोकांनी जाले की इमिजिएटली जाता इतके फास्ट जितके फास्ट आमकां समज कंप्लेंट ऑनलायन फ्रॉड ताका जाले न्ही आनी हो तुमी 1930चेर रेजिस्टर जालो तेजे तांकां पावर्स दिल्ले आसा अशें की खंयचेय बँकीन तांकां तो पयसो जो फ्रॉडिनंटली ट्रान्सफर जाला ताका होल्ड करपाक तांकां पावर्स दिल्लो आसा आनी तो पयशे ते एकावंटाचेर फ्रीज जातले.